फाल्यां जीसीएचें इलेक्शन आहा. फाल्यां सकाळी 11:03 जायसर वोटींग आसतली आनी जीसीएचें इलेक्शनाक आमचें जें पॅनल आसा actually headed by mister Chetan Desai and Vinod Phadke. हांव तुमकां सगळ्यांत पयलीं इंट्रोड्यूस करून दिवपाक सोदता आमच्या पॅनलान जे मेंबर आसात ते. Starting from our president mister Mahesh Desai sitting here. Second, the vice president Bab Paresh Vatte, secretary Bab Tulsidas Shetye, joint secretary Bab Anand Naik, treasurer Syed Abdul Majid आणि मेंबर बाब महेश बेकी. गोवाच्या क्रिकेट फ्रेटर्निटीन और ह्या क्लबांच्या सर्कलान, ह्या क्लबांच्या फॅमिलीन हे सगळे वळखीचे चेहरे, सगळे known faces. That is because हे सगळे लोक जे आमच्या पॅनलान आसा ते क्लबांतल्यान वयर सरलेले लोक. क्लबांची तळमळ कितें आसा ती ह्या लोकांक खबर आसा. क्लबांक ह्या लोकांनी भरपूर वर्सां रिप्रेझेंट केला, भरपूर वर्सां क्लबांच्या मार्फत क्रिकेटी खातीर काम केला आनी फायनली आयज तांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळा ह्या पॅनलाक रिप्रेझेंट करपाची. So this is a very good panel. Grassroot लेवला वयल्यान लोक येयलेले ह्या पॅनलान आसा आनी हे पॅनल फाल्यां जिखोवन डेफिनेटली फुडलीं 3 वर्सां गोवाच्या क्रिकेटीचो प्रोग्रेस फुडें व्हरतले आनी गोंयची क्रिकेट नेक्स्ट लेवलार पावयतले. एक एक इंट्रोड्यूस करता म्हटल्यार आमचे प्रेसिडेंट जे आसा, स्पेशलिटी ऑफ our panel, आमचे प्रेसिडेंट जे फुडें सरला ते स्वता रणजी खेळाडू आसा. गोवाक रणजी लेवलार तेंच्यांनी रिप्रेझेंट केला. तशेंच आमचे सेक्रेटरी जे गोवाक अंडर 19, 23 ह्या लेवलार रिप्रेझेंट केला त्यांनी, परेश वट्टे आसूं, अब्दुल आसूं, हे क्लबा खातीर एक्टिवली क्रिकेट खेळटा. तशेंच बाब अनंत नायक हेंच्यांनी क्रिकेटी खातीर भरपूर कॉन्ट्रिब्युशन केला. बाब महेश बेकी हेंचें सुद्दां भरपूर क्रिकेटी खातीर कॉन्ट्रिब्युशन आसा. जेन्ना हे पॅनल फुडें सरला आतां, that is with the vision of development of cricket in Goa, specially at the grassroot levels. जे आमचे सदींच विजन आसतलें की ग्रासरूट लेवला वयल्यान जे भुरगे तयार जाता तांकां बरें प्रिपेर करून वयल्या लेवलार हाडप हें विजन जीसीएचें सदींच आसता आनी ते विजना खातीर हे लोक फुडें सरता. They are here and they are contesting elections to fight against outsiders who are today dictating terms to our GCA clubs. आयज आमी पळयलां की क्लबान नासलेले लोक प्रेस कॉन्फरन्स घेता आनी क्लबांक सांगता की तेणे कशें वागचें आनी कशें वोटींग करचें. ही म्हाका दिसता खरी दुर्दैवाची गजाल. ऑपोजीट पॅनलान तुमी पळोवंक गेल्यार तो लीड करता पॅनल, हांव नांवाय घेयना, तेच्या स्वता कडेन क्लब ना, पण हांवें सांगलें तशें तो डिक्टेट करता क्लबांक, क्लबांनी कशे तरेन वोट करचें आनी तेंचें विजन कितें तें. आमचे लोक क्लबाच्या रायटा खातीर झगडपी लोक आसा, क्लबां खातीर झगडपी लोक आसा. तुमकां एग्जाम्पल हांव दिवंक सोदता 2015चें, ज्या टायमार अशेच भायल्यान लोक येवन क्लबांचो रायट वोट घेतलेलो, कॉन्फिस्केट केल्लो आनी ह्याच क्लबांक कोर्टान धांवचे पडले 30-40 क्लबांक आनी हायकोर्टान वर्डीक दिवन ह्या क्लबांचो रायट परत रिस्टोर केल्लो. हे दीस क्लबांचेर परत येवचे न्हू म्हणून हे पॅनल फुडें सरला आनी गोवाच्या क्रिकेट फुडें व्हरपाक पॅनल फुडें सरला. बरेच इलेक्शन हा म्हटल्यार मिसकन्सेप्शन स्प्रेड केले वयता, मिसइन्फॉर्मेशन स्प्रेड केली वयता. आयज ते सगळे हांव ओपनली सांगूंक येयला because last 3 वर्सां एज अ प्रेसिडेंट हांवें काम केलां, तेच्या पयलीं 3 वर्सां एज अ सेक्रेटरी हांवें काम केलां. 2019 ते 22 पर्यंत हांव सेक्रेटरी आसलो. बऱ्या पद्दतीन क्रिकेट चलयल्ली. म्हाज्या वांगडा तेन्ना म्हाजे वांगडी म्हणून ट्रेजरर परेश वट्टे आसले, जॉयंट सेक्रेटरी बाब अब्दुल माजीद आसले. तेंचो पर्सनल एक्सपिरियन्सूय आहा, म्हाजो एक्सपिरियन्स आहा आनी गोंयच्या क्लबांचो एक्सपिरियन्स आहा कशा पद्दतीन आमी त्या टर्मान क्रिकेट चलयल्ली. एक सुद्दां दाग लागीनासतना 3 वर्सां आमी केल्ली आनी क्रिकेटीचो भरपूर प्रोग्रेस केलो. पण जी लास्ट 3 वर्सां आसली, आयज जे परिवर्तन पॅनल म्हणून तुमच्या फुड्यान येयल्ले आनी प्रेस कॉन्फरन्स घेतला, नांव परिवर्तन पॅनल, पण सगळे म्हाका दिसता भितरले 3-4 लोक जे आसा ते गेल्या टर्मान जीसीएचेर बसलेले लोक आसले. गेल्या टर्मान 3 वर्सां तेणी सर्व करून खुर्चेर बसोन गोंयच्या क्रिकेटी खातीर तेंच्यांनी कितें केलें हें तें सांगपाक म्हाका दिसता आयज वेळ जाता. आमी जेन्ना फुडें वयता फ्रेश लोकांक घेवन फुडें वयता, विजन सांगतातूच, पण आमी क्रिकेटीक कितें कॉन्ट्रिब्युशन दिलां, क्लबांक कितें कॉन्ट्रिब्युशन दिलां हें आमी सांगपाची तांक दवरतात. ही आमची कॅपॅसिटी आसा. पण जेन्ना ते ऑपोजिट पॅनल फुडें वयता तेन्ना फक्त विजन सांगता, सगळेच इलेक्शनां आपलें विजन सांगता, पण जेन्ना खुर्चेर बसपाची क्लबांनी ऑपॉर्च्युनिटी दिली त्या टायमार ह्या लोकांनी कितें केलें तशें एक सुद्दां इनिशिएटीव सांगूंक पावना. आमी भरपूर इनिशिएटिव्ह जे केला, आमी ग्रास रूटार सेंटर्स तयार केला, आमी एमओच्या थ्रू ग्रावंड हातीन घेतला, स्टेडियमा खातीर आमी परमिशन्स घेवन कितले काम फुडें व्हेले आनी मागीर खंयच्या मनशान आमचें काम पॅरलायज करून आडकोवन दवरलो प्रोजेक्ट, ते सुद्दां गोंयच्या जनतेक खबर आहा, गोंयच्या क्रिकेट क्लबांक सगळ्यांक खबर आसा. हांव मागता फुडें वयच्या पयलीं तुमचे क्वेश्चन्स घेवच्या पयलीं की आमचे प्रेसिडेंट महेश देसाय हेणे 2 शब्द उलोवचे. हांव महेश देसाय कंटेस्टिंग फॉर, आयकून येता न्ही? हांव Mahesh Desai contesting for president post आनी हे आमचे पॅनल आसा ऑलरेडी प्रेसिडेंटान एक्सप्लेन केला. I being a Ranji trophy player म्हाका सांगपाक जाय, म्हाका क्रिकेटीचो भरपूर अनुभव आसा. आमी जो संघर्श आनी स्ट्रगल केला आयुश्यांत जेन्ना इयर्स बॅक रक्ताचो घाम करून सोडला आनी तशेंच हे बाकीचे आसा पळय ते स्टेट लेवल प्लेयर्स ते बऱ्या पैकी क्रिकेट खेळ्ळा. आनी आमी आतां हे क्रिकेटर आसा ते सगळे आमचे पॅनलाचे बऱ्या तरेन क्रिकेट फुडें व्हरपाक सोदता, इतलें म्हाका सांगता. एक तुमकां आनी एक हांव नमूद करून दिवंक सोदता की आमचें जें पॅनल आसा तितूर आमी ज्या लोकांक ऑपॉर्च्युनिटी दिला प्रत्येक गोवांतले एरियाक आमी रिप्रेझेंटेशन हांगासर दिला. It is a mix panel but we have given representation from all over Goa. Mahesh Beki is from Vasco, Abdul Majid is from Margao, Tulsidas Shetty is from Bardez, Mahesh sir is from Panjim, Paresh Phadte is from Sanquelim, Anand Naik is from Ponda. अशे खंयचेच एरिया आमी वेकंट सोडूंक ना आनी क्लबांक जे हितूर मेजॉरिटी क्लब्स आसा त्या त्या एरियांनी आमी तांकां रेप्रेझेंटेशन दिवन ऑल ओवर गोवाचे कितें प्रश्न आसतले ते सुटावो करपा खातीर, ते सोडोवपा खातीर अशे वेगवेगळ्या एरियांतले आमी लोक घेतलेले आसा आनी एक बॅलन्स्ड रिप्रेझेंटेशन आमी गोंयच्या क्लबांक दिलेलें. तुमकां कितें क्वेश्चन आसतले हेच्या बद्दल तुमी विचारू शकता. तुमी आतां इतले तेंप स्टेडियम बांदपाक तुमकां कितें अडचणी आयल्यो, कित्याक बांदूंक शकले ना तुमी? 3 वर्सां आसलें तुमी डिपेंडंट आयले. हांव तुमकां स्टेडियमा खातीर हांव डिटेलान सांगता आयज, कित्याक गोंयच्या जनतेक ही सगळी मिसअंडरस्टँडींग जी स्प्रेड केला सगळ्यांनी खंय ना खंय तरी स्टॉप जावंक जाय आनी खंय ना खंय तरी क्लॅरिटी आसूंक जाय. जीसीएच्या क्लबांक ही क्लॅरिटी आसा because प्रत्येक एन्युअल जनरल बॉडी आसूं, स्पेशल जनरल बॉडी आसूं, त्या टायमार एक क्वेश्चन येतातूच, पण गोंयच्या जनतेक सहजासहजी एक कळना आनी तांकां एक्सप्लेन करपाक कोण ना अदर दॅन the media. आमी आतां प्रेस कॉन्फरन्साक बसला, आमी एक्सप्लेन करूं शकता. तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव सांगपाक सोदता, 2018 जेन्ना बाब सुरज दोस्तीकर प्रेसिडेंट आसले त्या टायमार हो जागो धारगळ आमी घेतलेलो आनी लेट श्री मनोहर पर्रीकर तेंचे सीएम आसले, तेंचे एक विजन आसलें, तेंचे एक ड्रीम आसली की स्पोर्ट्स सिटी जावची धारगळ. तेच्या भितर आमी हो जागो आमकां दिलेलो. हो जागो घेवन जातकूच 2019 जेन्ना बाब सुरज दोस्तीकर परत प्रेसिडेंट जाले, हांव सेक्रेटरी जालो. 3 वर्सां आमी परमिशनच्या फाटल्यान लागलेले. सगळी परमिशन इन्क्लुडींग कन्स्ट्रक्शन लायसन्स आमकां मेळ्ळा हांगासर. 2022 पर्यंत आमी सगळे अचीव केले. 2022 ज्या टायमार इलेक्शन जालें, बाब रोहन गांव देसाय हो आमकां अप्रोच जालो. त्या टायमार 2 पॅनलां आसलीं इलेक्शनाक, दोनूय पॅनलान ताका सपोर्ट करून अनओपोज निवडून हाडलो विथ ओनली वन एजेंडा की हेणे सांगलें आपूण गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट घेवन, आपल्या गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट आसा, गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट घेवन आपूण हो स्टेडियमाचें स्वप्न आसा तें फुलफील करून काडटलो. तुमी सगळे आपल्याक घ्या भितर. आमी ताका गोंयच्या जनतेन, गोंयच्या क्लबान ताका एक्सेप्ट केलो ह्या एजेंडाक लागून की स्टेडियम जावंक जाय. जेन्ना हे लोक भितर सरले त्या टायमार पिक्चर भलतेच जालें. खंय ना खंय तरी ह्या कामाक ऑब्स्टिकल येवंक लागले. ऑलमोस्ट कमिटी जेन्ना स्टार्ट जाली 2022 त्या टायमार आफ्टर 6 मंथ्स आमकां फॉरेस्टाचें अप्रुवल मेळ्ळें. लास्ट जे अप्रुवल जाय पडटा ट्री कटिंग करपाक ते आमकां अप्रुवल मेळ्ळें. ते अप्रुवल सुद्दां तेचें पेमेंट करनासतना ते पेंडींग दवरले ते 3 वर्सां. आमची जे टेंडर आसले लँड डेव्हलपमेंट ते टेंडर क्लियर जाल्ले आनी सीएजीन तेचें क्लियरन्स दिल्लें. सीएजी म्हणजे तुमकां खबर आसा कशी बॉडी ती, इतले स्ट्रिक्चर्स मारूं शकता और इतले स्ट्रिक्ट आसा तेंचे सगळे रुल्स अँड रेग्युलेशन्स की ते सहजा सहजी बेश्टे अप्रुवल दिना. तेंचो रिपोर्ट लावन तेणी अप्रुवल दिल्लेले go ahead with the tender म्हणून. आयज पर्यंत सेक्रेटरीच्या नांवान जो बसलेलो थंयसर, he has the power to sign orders, he has the power to do correspondence. आयज पर्यंत ते फुडें व्हरूंक ना. 2.5 वर्सां येना तो खुर्चेर बसलेलो, कित्याक फुडें व्हरूंक ना हो क्वेश्चन सगळ्या मिडियान तेका करूंक जाय. सगळ्या क्वेश्चन ते ऑलरेडी क्लब करतातूच. आयज जेन्ना म्हणटा तो की स्टेडियम आपूण येवन फुडें व्हरतलो, जाल्यार 2.5 वर्सां तेणी कितें केलें? फूल मॅनेजींग कमिटी ताका सपोर्ट करताली, पण एक सुद्दां काम फुडें व्हरूंक ना. आनी हेचे सगळे आमी व्यूज आमचे जे आसा ते आमी एजीएमाक मांडले आनी एजीएमान इयर आफ्टर इयर ताका सांगत आसली एजीएम की तुमी करा, जनरल बॉडी ताका सांगत आसली की फुडें व्हरा, फुडें व्हरा, फुडें व्हरा. पण खंय ना खंय तरी मिडियार बायट घेवन एक मिसअंडरस्टँडिंगाचें वातावरण क्रिएट करून सांगलें की मावळिंगे करपाक जाय, धारगळे करपाक जाय. कोणाकूच काय अश्योरन्स सारकें दिवंक ना आनी कामूय फुडें व्हरूंक ना. दुसरें म्हटल्यार आमचे जे रेग्युलरायझेशनचो मुद्दो आसलो तोय तो घेवन जीसीएन भितर सरलेलो. पर्वरेचो ग्रावंड तुमकां खबर आसा की टेक्निकल इश्यू खातीर तेचें रेग्युलरायझेशन उरला. तोय मुद्दो सांगलेलो की आपूण एका विका भितर वा 2 विका भितर हेतूकूच भितर सुटावो करता. 2.5 वर्सां बसलो खुर्चेर, 6 म्हयने बीसीएच्या खुर्चेर बसलो, कांयच तेजो सोल्युशन जावंक ना आनी आयज पर्यंत आमी त्याच हिचेर अडकून उरले. हे लोक केन्ना केन्ना येता भितर सरता आनी अशें पॅरलायज करता जीसीएक आनी जीसीएच्या एडमिनिस्ट्रेशनाक. पळोवन खरेंच दुख्ख जाता. एज अ प्रेसिडेंट म्हाजो पावर आसता तो हांवें एक्सरसायज करून ट्राय केल्लें कितें कितें करपाक. इवन फॉरेस्टाचे अप्रुवल हांवें पर्सनली फॉलो अप करून केल्लें, बट खंय ना खंय तरी सेक्रेटरीचो पावर मिसयूज करून एका ऑब्स्टेकल हाडपाचें काम तेणी केलां. त्या खातीर हो प्रकल्प उरतलो आसा. बट हांव डेफिनेटली तुमकां सांगूंक शकता, एक बऱ्या विचाराची कमिटी म्हणजे आमची कमिटी जर येत फुडें जाल्यार हो प्रकल्प नक्की आमी फुडें व्हरतले आनी within the next 3 years हेचें काम डेफिनेटली चालू जातलें आनी we'll try to finish it also in the next 3 years. But at least I can say that हो प्रकल्प हे डेफिनेटली फुडें व्हरतले. पण हितून तुमची एजीएम आसता, so what has been the decision of the all the club members when it comes to the stadium? See, AGM has always unanimously decided that the stadium should be at Dhargal, because financially in the future also, if you see what is suitable, if you see the development, आणि खंयसर खंयसर हॉटेल्स येता or connectivity बरी आसता, then the place is Dhargal. That is why, considering all these aspects, the AGM has decided to go for the stadium in Dhargal. So AGM is fully aware about all this? Yes, definitely. So Dhargal जागो आहा तो तुमचो हांव लिजार आहा. लिजार आसा. तो दुसरो आहा तो तुमचे private property. Definitely, definitely. See, एका स्टेडियमाक जेन्ना करता पळय, to get a huge chunk of land, it is very difficult. आमच्या कडेन नक्की एक जागो आसा आनी दुसरो जागो आमकां लिजार मेळ्ळा. But you have to see what is financially viable for the future. You cannot build a stadium which will be converted to a white elephant in the future. Because GCA चो वर्साक कांय न्हू म्हटल्यार 7-8 कोटी ताका मेंटेन करपाक येतलो. जर व्हायट एलिफंट बांदता जाल्यार इन फ्युचर फुडली नेक्स्ट 7-8 वर्सांनी मागीर तो आमच्या अड्ड्यार पडटलो, आमकां त्रास जातलो जीसीए ताका मेंटेन करपाक सुद्दां. So you have to build a stadium where the place is proper. आयज तुमी इंडियाभर वचा, you see Wankhede, you see Chinnaswamy stadium, you see Chidambaram stadium, you see Eden Gardens, you see Delhi Stadium, you see Himachal Pradesh Stadium. All stadiums are built on these lands. This is a fact. आणि हो जर कोणाक डावट आसा जाल्यार त्या स्टेटीन वचून चॅक करचें. खंयचोच stadium, hardly there are any stadiums. Recent example, Varanasi stadium, आमच्या honourable prime minister Narendra Modi यांनी फाउंडेशन स्टोन घातलो त्या टायमार, तो सुद्दां स्टेडियम बांदला तो लीज लँडाचेर बांदला. Because एक प्रायम एरिया भितर तुमकां लँड येदो व्हडलो विकत घेवपाक it is very difficult. You have to get it lease from the government. Investment जे केले आसा लोन घेतलो तेजें कितें? बीसीए कडेन गोवान तुमकां जागे मेळपाक is very difficult. तो जागो जो आमी मावळिंग्या घेतला, it is under litigation, तेचेर केसीस आहा थोड्यो. That is why we are waiting. Once the thing clears off, आमी थंयसर state of the art facility करूं शकता विथ मल्टिपल ग्रावंड्स. तुमकां खबर आसतलें आतां एनसीए जाला बेंगलोरान, or as we now call it centre of excellence. थंयसर 3-4 ग्रावंड वांगडा आसा. It has got a very good rehab center, very good training facilities. We can have something like that in that area. Because थंयसर तुमकां खबर आसा स्टेडियम आसलो प्रकल्प जावपाक आनी फायनान्शियली वायबल जावपाक it is difficult. But such a facility like centre of excellence or Alur facility which is there in Bangalore, it can be viable there. आनी रणजी मॅचीस ऑर स्टेट मॅचीस, क्लबांच्यो मॅचीस थंयसर जावं शकता. And that has been the vision of the clubs. आनी क्लबांनी हेच डिसायड केल्लें. Sir, means you feel that Dhargal is the best place for stadium than Mavlinge? Yes, it is not my decision alone. It is the decision of the 107 clubs taken unanimously at every AGM that we have held till now. Okay, आणि दुसरा विषय म्हणजे पयलो विषय जाला तो just clarify on that, त्या रोबोटाचें नांव धाडून कितें एक्झॅक्टली विषय जाला? कशें जाणा, जीसीए चलता न्ही जाल्यार जाल्यार जीसीए बायलॉज आनी जीसीए कॉन्स्टिट्युशना प्रमाण चलता. From what I understand, according to this constitution and what has happened till now or the precedents that has been set, it is very clear in the constitution that जो मनीस बीसीसीआय रिप्रेझेंट करतलो at any annual general body meeting or any general body meeting has to be one of the committee members. Committee म्हणजे आमची मॅनेजिंग कमिटी. सो आमी ह्याच मुद्द्यार सांगलेले की मॅनेजिंग कमिटीतलो कोणीय वचोनी, we will support him, we will back him. But थोडे लोक मॅनेजिंग कमिटीच्या भायल्या लोकांक धाडूंक सोदता. I don't know what is the agenda behind that, but managing कमिटीचो वचोनी or at max a person who is part of the club, who is a voter of GCA, has to go. म्हाका दिसता हो जीसीएच्या सेल्फ रिस्पेक्टाचो विशय आसा की जो मनीस जीसीएच्या इलेक्शनाक वोट करूं शकना त्या मनशाक हे मॅनेजिंग कमिटीतले मेंबर वयर धाडपाक सुद्दां, रिप्रेझेंट करपाक. तो मनीस बीसीएच्या क्लबांचो आवाज म्हणून बीसीसीआय कडेन कसो वयतलो हो व्हडलो क्वेश्चन आसा. जर बीसीसीआय कडेन कोण वचोंक जाय जाल्यार जीसीएचो आवाज म्हणून, जीसीएच्या क्लबांचो आवाज म्हणून वचोंक जाय आणि कोण तरी आपलो पर्सनल एजेंडा घेवन वचोंक जाय. सी, सेक्रेटरी जावपा खातीर there are few clauses. He needs to be proposed by a member, he needs to be seconded by a member, he needs to be a citizen of India, whatever the clauses are there. ताका प्रपोज मेळो. तुमकां तें सांगपाचें म्हटल्यार लास्ट टायम जेन्ना तेणी सांगलें की आपूण स्टेडियम बांदपाक सोदता, आपूण ग्रावंड रेग्युलरायज करून तुमकां दितलो, आपल्या गव्हर्मेंटाचो इतलो सपोर्ट आसा, माझ्या स्वताच्या क्लबान ताका प्रपोज केल्लो गेल्या इलेक्शनाक. आनी तेणी मागीर 3-4 म्हयन्यान कितें केलें तुमकांय खबर आसतलें. म्हाका तेजेर डिटेलान वचपाक ना आनी म्हाका कोणाचें वायट उलोवपाचें ना, बट त्याचो बिहेवियर कसो आसलो, खंयच्यान तो खंय पावलो आनी थंयच्यान मागीर आतां तो इंडिपेंडंट गेला आनी थर्ड फ्रंट तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, गोंयच्या क्लबांक खबर. पूण तेजें नांव बदललें तुमी कितें जालें एक्झॅक्टली? Because 8 देखून टायमींग आशिल्लो तुमचो, बरोबर? तेचें नांव फायनली मागीर तें क्लॅरिफाय जालें. जीसीए कडल्यान ऑफिशियली नांव वचोंक ना. I don't know how it's gone, I don't know how it's accepted, but that is a legal issue. आमी लिगल इशू पळयता सध्या आनी we are asking our lawyers also. We will set म्हणजे लिगल कितें तरी ओपिनियन आमी घेवन मागीर तेजेर एक्शन कितें आहा ती घेतली. ऑल्सो पांच जाणांनी सपोर्ट केल्लो म्हणटाले. Definitely, definitely. See, just because you have numbers by a sheer majority or sheer numbers, you cannot do unconstitutional things. आयज पर्यंत हांव सदींच म्हणटा की कॉन्स्टिट्युशना प्रमाणे आमी वागूंक जाय आनी जीसीएचें कॉन्स्टिट्युशन म्हणटा तें जीसीएच्या मॅनेजिंग कमिटीक it should be the final thing. It should be like a Bible, Quran, Gita कितेंय म्हणा, but that is the final order. ह्याच्या भायर as a president or as a secretary ह्या लोकांनी तरी वयचें न्हू. बाकीचे जर मेंबर वचोंक सोदता, it is their wish. Legal opinion कितें आसा तें घेवन तेजेर लिगल एक्शन कितें आसा आमी घेतले. One more addition here that you people have wasted 60 CR for the ground. How far it is? See, ग्रावंडा खातीर धारगळ लीज लँड आसा, तेच्या खातीर आमी जे पयशे भरला तितलेच पयशे आसा. अपार्ट फ्रॉम that परमिशनाक कितले पयशे लागला तितलेच पयशे आसा. वेस्ट म्हणटा तो पयसो वचना. जर जागो घेवपाक पयशे पडला जाल्यार it is an investment, it is not a waste of money. 60 CR हो नंबर तांकां खंयच्यान मेळ्ळा तेंच जाणा. त्यांनी हाडून डॉक्युमेंट्स दाखोवचे आनी मिडिया फुड्यान सांगचे 60 CR पडला म्हणून. According to me it is hardly 20 crores, which is also official expense. When you do the permissions, when you lease the land, हे कितें पयशे आसा ते ऑफिशियली गेले आनी अनऑफिशियल गजाली म्हणटा ते डिसिजन कसलो जाय. विपुल बाब, फाल्यां आसतलो तो नंबर गेम आसतलो. एक्झॅक्ट त्यांनी परिवर्तन पॅनल कितें म्हटलां, we have majority numbers, मागीर तुमचो नंबर्स कितको आसलो? सगळ्यांक खबर आसा, हांवें सांगपाची गरज ना. हांवें पयलीं सांगलां, we have support of 80% of the clubs. I will say that आयच्या दिसान जे जे हालचाली जाला, we are crossing 80+%. कळ्ळें? So we are definite of a win. Only thing issue is that of the margin plus minus 1-2 हांगासर थंयसर जावं शकता. पूण हे असेंब्लीच्या कित्याक जाला? म्हाका दिसता हो विशय मातसो सगळ्यांच्या इगोचेर गेला, आमच्या न्हू बट ऑपोजिशनाच्या इगोचेर गेला, because तांकां ती कशीय करून ही संस्था कॅप्चर केलेली जाय. ही संस्था म्हणटा ती क्लबां कडेन उरपाक जाय आनी क्लबांचे लोक भितर येवपाक जाय, भायले लोक न्हू, हें म्हाका दिसता. आनी क्लबांनी लक्षांत घेतलेलें आहा. क्लब ते पळोवनूच फाल्यां वोट करतले आनी तुमकां दिसतलें की जी हवा हे करता न्ही सगळी through social media or media, ते हवा करता की आमकां इतले पर्सेंट वोट म्हणून. It is going to fall like a house of cards tomorrow at 5 PM, mark my words. विपुल बाब, आनी एक म्हणजे तुमचे जे क्लब आहा फाल्यां फुटचे ना, नाल्यार तुमचे मेंबर बी फुटचे ना? मेंबर फुटपाचे बिटपाचे सगळे आसा पळय ते सगळे गेलेले आहा. म्हणजे म्हाका I would like to thank them की फिल्टर आउट करून सगळे आमकां मेळ्ळेले आसा. These are clean people, these are honest people. आनी स्पेशलिटी आमच्या हितून आसा की सगळे आपल्या बिझनसान ऑर आपल्या धंद्यान बरे आसा. कोणूच असो ना जो रिलाय रावला की जीसीएचेर आपल्या for their bread and butter, अशे कोणूच लोक आमच्या तुका पॅनलान दिसचे ना. सो फुटपाचो और आशा दाखोवन खंय तरी व्हरपाचो प्रश्न हो म्हणटा तो येवचो ना. Mahesh, what would be your top priority should you get elected as president? What will be your immediate priority as the GCA president? Immediate priority to build infrastructure. And need of the hour, like President has said, stadium. So you actually contested the last election, lost very narrowly against Vipul, just three votes. How much have things changed from 2022 to 2025 as far as your campaign is concerned? Are you much more confident now? 100% confident. Yes, आमचे सिनियर्स तांचे बॅकिंग आसा आनी I am 100% confident. Best of luck to the opposite team also. Vipul, you spoke earlier about how the nomination was unconstitutional. It was not as per the constitution. Now, as the president of GCA, have you challenged it before the electoral officer? We will in due time. With the process सगळें करता. Whatever needs to be done, we will do it. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.